Maibatu satriusai Davshaku pank rangai Chedu mujhe yunche asa Ghar kaatya kirnak hada Bhangrali thodi kirna vinsun Taja ke sancher shimpda मेरे सामने फुला मळबात सतरियुसाई दवशाको पांक्रंगाई चेडू मुझे यूंचे असा खरकटिया किरणांकडा भंगराळी थोडी किरणा विंचून ताजा के सांचे शिंपडाय भूमीर सामने फुला मळबात सतरियुसाई युच्या वेळा वाटेच्या देगेनी फुलो फुला ते उतरताना पांपाळै नेवाळे जांदी वाळाक ते समकाताना खडपाखी कुचुल्यो जा Pen yaram kamche deva amcha sumanamze babaje kutaje ni pavitra ratmeche navi amen suresh kara deva tu enit milelo matrumen sacrament jodon ha swas aito don garaton baisane tasana amte lagi prato tane karche yema tacha jinien takaye bori kutan jini banun hadon josna lagi tacha ayz don cha lagna आणि त्याच्या पुढे त्याच्या सगळ्या जिवितांतून त्याचे सांगत राहा मरिये तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान देवा लागी मागून वयतात मेकटांचेर धरून सुवास आनी ज्योत्नाचेर मातमी सुवासाच्या कुटुंबाचेर ज्योत्नाच्या कुटुंबाचेर दोनी कुटुंबां एक जावन बऱ्यान तांची एक शांत समाधानान बदलें माय मोगाळ देखीवंत नीतीन कुटुंब बांदून काडूंक तांकां तुज्या कृपेन तुमकें देणे आनी आशिर्वादान कर आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सगळें जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन भरलेले सरस्वत तुजी आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सरस्वत तुजी आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सरस्वत तुजी आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आमी मागया या कुटुंबांत अंतरल्या सोरवां पासून तांणी सर्गीन जावन तांची मागणी देवा मुखार दवर सुवासाचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या संदेंचेर आशिर्वाद मागोवन धरच्या खातीर आमच्या बाप्पा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या रास आमकां येवं तुजी कशी सगळें जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन भरलेले सरस्वत तुजी आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र सस्नोचो विशय दिता येशू मियां निरा प्रकाश तांचे परगई समाधान आमेन कर्जाच्या गोऱ्या म्हज्या नांवान तुका बरवस आमच्या माय मोयण्या
बघितलं तुझे कृपे निरंतर आमचे देवा आमच्या दुश्मनाकडे प्रकारचे त्याचे पवित्र रचनेचे नाव. सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे धनिया जावे स्तुति गायन मोगा संदेश हाडूंक दुखयलेल्यांक हांवें भोगसाणे मोगान दिवंक दुबावा थंय बाबड जीव दवरूंक आयलां सोम्या उपकार हे सर मागोंक असलेल्यांक भरवशाचें कीळ जावंक अंधकारांत आसलेल्यांक उजवाड तुजो फांकवंक दुखांत बुडलेल्यांक संतोष हांवें जोडून दिवंक आयलां सोम्या उपकार हे सर मागोंक
Namamuye Bhagavate Santa Sriyamita Sri Paul Sri Jesu Namamuye Bhagavate Santa Sriyamita Sri Paul Sri Jesu Agya Yasmya Jai Guru Japtam Yamadagaya Vyavakakasari Sari Japtam
माझ्या हात तुझो मेळशिगी रित्या पोटाख्या मोदी घालतली खबला दिवन जावन मोरो जिवीत शाभीत मागया मे देवा लागी वेंगोंग तुका हवा शेता दर्याला रांकी नशे घालता कुशल काय तुझी हांव ती जाता सुखा दुखान ती सांगा दिता वेंगोंग तुका हवा शेता दर्याला रांकी नशे घालता कुशल काय तुझी हांव ती जाता सुखा दुखान ती सांगा दिता तू सावळी जावन रावशिगी कुडीक म्हज्या तू स्वा जावन रावशिगी मुक्त्या मुळपांत्या तुज्या सत्काराक मान गुंतला पावसान पावले ते शिंतून फुलां सुवाद वांटला वेंगोंग तुका हवा शेता दर्याला रांकी नशे घालता कुशल काय तुझी हांव ती जाता सुखा दुखान ती सांगा दिता वेंगोंग तुका हवा शेता दर्याला रांकी नशे घालता कुशल काय तुझी हांव ती जाता सुखा दुखान ती सांगा दिता आज हे मोठे नाट्य जीवितांत असताना आज राहुल पोलीस सभेत हांव देवतांक मदत करता आनी तशेंच हे मोठे नाट्य कुटुंबाचे नाट्य आसतना हांव बरें म्हाका सगळें फिटनेस करता स्वागत
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या सुवास आनी ज्योत्स्ना लग्नाचो बेस स्विकार करूंक तुमी हांगासर ह्या देव टेंपलांत हाजर आसात. दोन कुटुंबांतावन आयिल्लीं तुमी हो बेस स्विकार करचे मारीपात एक जावन तुमचें समळ्ळें कुटाम बांदून हाडूंक फुडें वेतात. आयचो हो दीस तुमचो जावन आसा तुमकां सबार दिसां जावन राखून रावल्लो तो दीस सांगातपणा खातीर. देवान कितें जोडिलां तें मनशान मोडूं नये म्हणून आमकां शिकयता आसतना तुमचें लग्ना जिवीत आखेर पर्यंत सांगाता रावून पवित्र सभेक आनी सामाजीक एक बरें कुटाम तुमी रुता करूंक तुमकां ह्या बलिदाना वेळार सर्व आमी बरें मागता. एका वराचो वेळ आमकां हांगासर करचोचो. ह्या मिसाच्या बलिदानांत जेजून आपणाकच पवित्र सभेक आपली पतीन म्हूण घेवन वरेत कसो ताणें आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयलें आनी तेंच समर्पण तुमी एकामेकाक करूंक आनी मोगांत थीर रावूंक तुमकां दिवचें तें आपण त्या जेजून तें सांबाळूंक तसो देव तर ह्या बलिदाना वेळार तुमकां जाय जाल्लो आशिर्वाद दिवं दी म्हणून मागात. बाबा भयणीनो, आमी जर जमल्या आमी आमच्या बाबा आनी भयणी पासत ताचें लग्ना जिवीत सपोर्ट जावच्याक प्रत्येक तरान मागया. सांजो आमच्या पयल्या पत्रांतले वाचप. म्हज्या प्रिती मोगाच्या भुरग्यांनो, खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्हय, बगार यततपणी आनी करनेन आमी तो दाखोवंक जाय. अशें आमी स्वताचे मनीस म्हूण आमकां समजतले. हाचे वरवींच देवा ओजीर आमी समाधानान आसतल्या. आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्हा मांडल्यार सहसंगती जावन आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाचो की वर्तो म्हणून आमी समजूंक जाय. मोगाच्या न्हू, आमचें अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातेनेन फुडें सरूंक शकतल्या. ताचे उपादेश पाळन ताका मानवता तसले आमी कर्ताव जाल्ल्यान जे कितें आमी मागता तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत म्हणून ताणें फरमायल्या त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करीत जाय. होच तसो उपादेश. ताचे उपादेश पाळटले सकट ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणा. देवाचे उतार हें. सर्वेस्पोराक दिनवासुया कित्या तो बरो, ताची विश्वासी दया ससनाक बालता. सर्वेस्पोराक दिनवासुया कित्या तो बरो, ताची विश्वासी दया ससनाक बालता. इस्रायलाचे भुरगीं सर्वेस्पोरा वाकानो म्हणू तासो विश्वासी मोग ससनाक बांधता. हारुनाचे घराणे म्हणू तासो विश्वासी मोग ससनाक बांधता. सर्वेस्पराचे भक्त करतली म्हणू तासो विश्वासी मोग ससनाक बांधता. सर्वेस्पोराक वासुया कित्या तो बरो, ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातोर जालो बांदपाचो मुल्या फातोर. आपले सर्वेस्पराचें कामे
हें घेवन आमी तटक जाल्या दिसो आयसो सर्वेस्पोरान केलो संतोष उल्हास आमी पावया सर्वेस्पोरातीन वाचूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससना पडटा सर्वेस्पोरातीन वाचूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससना पडटा सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो जुओं परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो होच म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचो आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांव तुमकां फरमायता ते तुमी करशे जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक धनी कितें करता तें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकलें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्यात तुमी भायर सरून वचून फळ उरचें तसलें फळ दिवचें म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागता तें सोर तो तुमकां दितलो देवाची उतर हे वाखरी तुका क्रिस्ता त्या पसोत देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं सुवास भायर सांगता जिवंत जेजू ते म्हज्या मोगाच्या दोनी कुटुंबादारांनो सुवास आनी जशना तुम्ही दोगांय भोव सोबीत दिसतात व्हेरी गुड हांव चिंता सुवासान जायतीं गिफ्टां ल्हान तावन व्हड जाता म्हणसर हेरांक दिल्यांत आनी तुवें आपणायल्यांत तशें जशनाय तुज्या जिवितांत ल्हान तावन आतां म्हणसर तुवें जायतीं गिफ्टां दिल्यांत कान गेल्यांत उडास करूंक जाय तुमकां बेस्ट गिफ्ट मेळ्ळें केन्चें मेळ्ळां येदोळ म्हणसर इस्कलान जावं पुरो घरा जावं पुरो फ्रेंड्सान जावं पुरो बेस्ट गिफ्ट केन्चें उडास येता गे सुवास बट मेळ्ळा न्ही गे बेस्ट मेळ्ळा जशना तुकाय पूण आज तुमकां दिवंक जाता जाल्यार विसरूंक जायना तसलें गिफ्ट कितें दिवंक शकतल्यात विसरूंक जायना आनी कोणी दुसऱ्यान दिवंक जायना तसलें गिफ्ट दिवंक आसा जाल्यार कितें दिवंक तुमी आशिल्ल्यात मोग मोग सारकें गे शुवर गे शुवर दोगांय वय कोणी दिवंक जावना आनी तुमी मुखार दिवंक शकतल्यात तो मोग सांगता आसतना एक काणी अशी आसा आयकोंक पुरो तुमी एक स्त्री आपणाची एक सुरपोनो पयस करच्या खातीर एका किराक वचून हाडटा एका शॉपांत हांव एका किराक हाडटा गिडी आनी हाडल्या उपरांत थोडे दीस जाता आसतना तो कीर कितें गी बेजारान आसता आनी त्या कीर हाडल्या शॉपाक परत वचून ती स्त्री सांगता तुवें दिल्लो कीर मस्त बेजारान आसा त्या खातीर एक तुवें कितेंय म्हणी दी म्हणून तेन्ना तो शॉपाचो एक गूड दिता गूड हाडटा आनी गुडांत कीर दवरता पूण दीस गेले बरी परत तो शांत जाता आनी बेजाराय दाखयता परतून ती स्त्री त्या शॉपाक येता आनी विचारता तुवें दिल्लो गूड
कीर दवरलो पूण तो कुशाल गायना तेन्ना तो शॉपाचो एक जोकाली उयाले म्हणटा न्ही ते दिता ते अन्न येता आनी त्या गुडान दवरता इल्ले दीस करता पूण मागीर परत तें बेजारान पडटा परत तिसरी त्या शॉपाक येता तुवें गूड दिलोय तुवें उयाले जोकाली दिली पूण तो कीर कुशेन ना ताका कितें म्हणी तुवें एक वाट दाखय म्हणून विसरले वेळार ताका एक निसन लेडर दिता ती अन्न येता आनी ती गुडान दवरता गूड जालो उयाळे जाले निसन जाली लॅडर जाली कमेन तो कीर बारीक जावन मरता आता ह्या वेळार स्त्रीक राग येता रागान ते शॉपाक येता आनी पाटी वचून सांगता तुवें गूड दिलोय उयाले दिले निसन दिली पूण तो कीर वाचोवंक शकना तुवें म्हाका ते पयशे पाटी दिवंक जाय तेन्ना तो हांगा शॉपवालो म्हणटा वय भयणी तुवें गूड वेलोय जोकली वेले पूण निसन वेले पूण तुवें ताका खावंक घालायंगी तुवें खावंक घालायंगी ताका गरजेचें पयलें कितें जावंक आसलें ताका कान त्या उर्वें तो मेलो सुवास आनी ज्योत्स्ना तुमी सकतल्यात सकड दिवंक तुमी सकतल्यात सकड कितें गरज आसा तें दिवंक सकतल्यात पूण जर तर तो मोग करूं मोग तुमी दिवंक सुक्षा जाल्यार सकड आसोनी सकड व्यर्थ दिवंक जाय मोग मोगान ती करो मोग दिवंक जाय त्या खातीर आईचें पयलें वचप बोवप बेन सांगता करो मोग म्हळ्यार खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्ही बगार यथार्थपणी करण्यान आमी तो मोग दाखोवंक जाय उतरान आय लव यू म्हणचे मात्र न्ही तो करण्याने करूंक जाय तो जावन आसा करो मोग आनी ताका उदाहरण जावन एग्जाम्पल जावन आयची शुभ वर्तान आमी पळयता कितें तें आयच्या शुभ वर्तान आमी पळयता आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग ना आपल्या इश्टा पासत जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग ना जीव दिवचो म्हळ्यार कितें सुवासान ज्योत्स्नान सुवासाक जीव दिवंक जाय आपणाक खाली करूंक जाय त्याग करूंक जाय आपणाचें बरेंपण चिंतचें न्ही हेराचें जोशुआन सुवासान ज्योत्स्नान सुवासाचें बरेंपण पळोवंक जाय आपणाक खाली करच्या मुखांत्र ताज्या वर तो मोग दुसरो ना कशें जेजून आपणाकच खाली करून दिल्लें बरें त्याच घरान बरयलें अध्याय 5 तातूंत वाचूंक आमकां मेळटा क्रिस्तान पवित्र असो मोग केलो तसो तुमी तुमच्या एकामेकाचो मोग करूंक जाय हेच खातीर ताणें आपणाकच पवित्र सभेक ओपून दिलो पवित्र सभा जावन आसा क्रिस्ताची पती आनी क्रिस्त जावन आसा आमचो पती आमच्या खातीर ताणेंच ताका कुर्सार खाली करून दिलो ओ साक्रामेंत म्हळ्यार असो खरो अर्थ जावन आसा तुमी असो साक्रामेंत जोडूंक येतात समजूंक जाय तुमकांच तुमी एकामेका मोडूंक दिवंक जावंक आसा तुमी थोडेच वेळान एकामेका भास करतात कशें तुमी भास दितल्यात हांव तुका म्हजो पतीन आनी म्हजी पती म्हणून घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका हांव विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतलो म्हणून भास दिता म्हळ्यार हांव कवनेंट करता म्हणून अर्थ हें सांगता आसतना एक जाल्लें घडीत उडास येता म्हाका मोबायलो मंगळुरांत जाल्लें तें चेडू पुट्टेरी जल्मात न्हू ताका सोमा सोलोवंक जायना पूण चेड्याक मस्त तें चेडू पासान जालें पूण घरच्यांनी म्हळें तुवें त्या चेडवा कडेन काजर जावचें नाका कित्याक ताका सोमा सोलोवंक ना सबाय ना पूण चेड्याक मोण आसलें आनी काजर जाल्या उपरांत थोडीं वर्सां जाता आसतना हो चेडो सकड साकरी ती चेडवाची करतलो थोडे दीस जाल्या उपरांत चेडो पिडेस्त जाता मारेकार पिडेक वळख जाता पिड्यांत आसता आसतना हें चेडू ह्या चेडवाची कुटपाची म्हणटात त्या चेड्या सडा कित्याक ताका तुका पळोवंक जावचें ना पूण तें चेडू म्हणटा हांवें ताजो हात दवरला आनी ते रांदूंक करना तें चेडू काम करूंक जायना तें चेडू आपल्या गवाची सेवा करूंक
सेवा करूंक लागता. मोगाच्यो बाबूंनो, हो जावन आसा खरो सक्रामेंत. कश्टांत दुखांत पिडेंत आनी सुखांत दुखांत हांव तुका विश्वासी रावतलो बास दिता म्हणलो अर्थ. तशें जाल्यार थोडे इशारे कितें तुमी नियाळ करूंक जाय. विशय पयलें जावन बक्षाने तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय. जावन गेल्ल्यो सुखी उस्ती नासतना जरयलेंच जरोवन नेरयलें ते नेरोवन एकामेकाक कांटलो जावचें न्हय. केल्ल्यो सुखी परत दुखोवन एकामेकाक तुमी दुखोवच्या बदलाक बक्षाने ते जिवंक जाय. दुसरें जावन सगळो संवसार विसरोन सडा पूण एकामेकाक तुमी विसरनाकात. सगळो संवसार विसरोन सडा पूण एकामेकाक तुमी विसरनाकात. तुमच्या जिवितांत जायत्यो संगती येतली, जायती व्यक्ती येतली, जायती मोग दिवची येतली, पूण सगळो संवसार तुमी विसरोन सडा पूण एकामेकाक तुमी विसरोन सडनाकात. मरा पर्यंत ससनाच्या ससनाक. तिसरें जावन आसा तक्रार इत्यर्थ केले शिवाय विशय घेवंक वचनाकात. तक्रार इत्यार्थ जाले शिवाय विशय घेवंक वचना. कितेंय आसूं मनस्ताप हांव सांगता, काजर जाल्ले वेळेर पुरा जाले म्हणून न्ही. काजराचे जोडे जावं, एक या जावं, एक धर्म बहीण जावं, एक ते जिवीत प्रारंभ, काजराचे जिवीत, याजकपणाचे जिवीत, धर्मीक जिवीत प्रारंभ परिपूर्ण न्ही, परिपूर्ण जावच्याक आमी चलोवंक जाय. त्या खातीर समस्ये ल्हान उतरां झगडें जातलें. परिपूर्ण कुटुंब खंय मेळना न्ही गे. फेसबुकार इंस्टाग्रामार मेळोंक पुरो, पूण जिवितांत मस्त कश्ट मेळोंक. पूण त्या खातीर कितेंय तुमचें तें तक्रार येता जाल्यार ते इत्यार्थ जायनासतना बेड्डा वचनाकात. तें जावन आसा तिसरें. आनी चवथें जावन आसा दिसाक येवटपणी तुज्या सांगात्याक कांय इल्लें बरें उलय. जायते अवकाश मेळटात. काजर प्रारंभार बरें उलोवंक आसता, पूण दीस गेले बरी उणें जातले. पूण अकरे पर्यंत दिसाक येवटेपणी तुमच्या सांगात्याक कांय इल्लेशेपणी बरें उलय. कितें बरें उलयतल्यात? जावं पुरो सुवास काम करपाट येत आसतना ताजी पुरासावन पळोवन तूं इल्ली रेस्ट घे, तुजें काम हांव करतां जोशनान सांगूंक जाय. आनी सुवासान थोडी बडी रांदिल्लें बरें जालें, बरें जायनातलें री, बरें जाल्लें म्हणचे मुखांत बरीं उतरां. अशें जायते संदर्भ तुमकां मेळटले. एकामेकाक तुमी बरें उलोवंक जाय. हर एक पटी बेडता आसतना मोवाळ उलोवण्यांनी मान पटया. हर एक पटी बेडता आसतना आशार पाशार जाता आसतना दुखोवच्या उतरांनी न्ही, भागार गूण करच्या उतरांनी एकामेकाक मान पटयात. सुवेन जावन आसा ग्रेस्त काय वा दुबळे काय, सुख वा दूख, बरें वा वायट येता आसतना खांद्याक हात घालून तुमी चलोवंक जाय. तेन्ना तुमचें काजराचें जिवीत कितें तुमी सक्रामेंत करून घेतात तें शाश्वत उरतलें. अकरेक बिशप पलटनशी सांगता, काजर दोगां मदें न्ही, तेगा मदें सुवास, जोशना आनी देव तुमचे मदें आसा. तुमी तो मोगाचो उपादेश पाळटा जाल्यार देव तुमचे सवय आसतलो. अखेर करच्या पयलें एक वॉट्सअप स्टेटस अशें आसलें, ನಿಜವಾದ ಆಸ್ತಿಗಳು ಯಾವುವು, ನಿಜವಾದ ಆಸ್ತಿಗಳು ಯಾವುವು? ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುವ ಮನಸ್ಸು, ಕ್ಷಮಿಸುವ ಗುಣ, ಕೈ ಜೋಡಿಸುವ ಸ್ನೇಹ, ಸಮಾಧಾನ ಮಾಡುವ ಒಂದು ಹೃದಯ ನಿಜವಾದ ಆಸ್ತಿಗಳು. ನಿಜವಾದ ಆಸ್ತಿಗಳು ಬುಕ್ಸುಂಚೆ मोणो कष्ट वेळा हात दिवचो हात, खांद्यार हात घालचो हात, समाधान करचें एक बरें काळीज जाल्यार तें वर्थ जावन आसा आस्त. ह्या तुमच्या लग्न जिवितांत एकवट आसतना, एकवट जरता आसतना, एकवट आसतना तुमचें काजराचें जिवीत बरें जावच्या खातीर ते तरान आमी मागया. क्रिस्ताचे मोगाच्या इश्टना पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून तीर करच्या तुमी ह्या देवमंदिरांत आयल्यान. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूरपणे आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासो तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुदीर हांव तुमकां
विसरता सुवास आणि ज्योत्स्ना कोणाचं बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखोवंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलें कशें भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडोवंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजे तुमचे कबलात उसारात. हांव सुहास तुका ज्योत्स्ना म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान म्हजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव ज्योत्स्ना तुका सुहास म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ते कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थेर करूं आनी तुमकां आपल्या आस्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडी नये. ह्यो मुद्यो आनी बंगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक देंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. ज्योत्स्ना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सुहास म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासीपणाचे ऋणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भगेवंत पाप सैबाक बिस्पांक याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें प्रार्थना आयक. सुहास आनी ज्योत्स्ना हांचे मदलो लग्ना बांद थीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचों आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच सुद्दां दोशी जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सुहास आनी ज्योत्स्ना सताच्या नितीच्या मेटांनी चलों मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणयेन परजळों आनी गुनेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. सुहास आनी ज्योत्स्ना हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श कुटुंब जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं एकामेका सोडधोड करून बगसून क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आज हांगासर लग्नान एकवटलेल्या थोकले न्हवरेच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तीं सगळीं एकवटान रावूं
आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या दोनी कुटुंबांत देवा दिन जाल्ल्यांक तुज्या राजांत घे. सर्गीं तुजें मुखमळ पळोवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. प्रत्येक जावन सुवास आनी ज्योत्सना हांकां तांच्या लग्नांत तांणी एकामेकाक आपणाक समर्पीत करून आखेर पर्यंत सांगाता रावून बरें कुटाम आसा करूंक तूं आदार दी. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बाबा बहिणीनो आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावन मागात. प्रितीच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका वप्ताव ते देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांय लाय तर तूं तांचो खरो बापय देखून थंयसर तांकां सदां एकवटले माई पासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायत्यासो तुज्या देव सैमात जेजू सवें मनशांक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेचे दायची सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुज्या परचे लागीं स्थापलो इतकच्याक काळा काळी. उतरावरती येवजणी तुज्या मोगाची त्या तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुपळकुना तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं
तुज्या येवजेनसो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसुंगेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारो उरतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितिमेचेर विस्तरल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. पिटर पावलो आमच्या गोळी बापा आनी सगळी येजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरे देवाची माये संगती, सांजुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. प्रत्येक आशिर्वादाच्या मागण्या खातीर व्हंकले न्हवऱ्यान दिंडी घालची. सगळे आमी आसून तांचे बसत मागचें. पवित्र बाबा, मनशांक तुज्या सारके सोर आसतना दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करून तुवें तुज्या परचे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार सापचो वेळ पावतस तस भावार्थ्यांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडून दिलाय. सुवास आनी ज्योत्स्ना तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्ना संस्काराच्या संबंदान आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेका दिवं आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेका दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनातें ती सांबाळून शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुजे दुवे ज्योत्स्नाक तुज्या शुभम देणी आनी बर पत्नीची आनी आवयची आपले कायदे पळोवन आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ती सोबों. ह्याय तुज्या पुता सुवासाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावन आनी खरो बापय कसो
आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवन मोगाळा बापा तुज्या मुखार लग्ना संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. माये मोगाचो एक व्हडाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची सडी संवसाराचें पाप काडटा ती सडयेच्या जेजूच्या ह्या जेवणाका पयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, सुवासने ज्योत्स्ना तुझ्या पुताने दुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोनाय देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाली आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटलेली रावू आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरों आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मूळ. देवा सकलो स्पोस सुखान तशेंच दुखान तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रितीमोगान सदांच बरों. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमाचो मेस्ताचेर सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. सुहास आणि ज्योत्स्नाच्या लग्न संस्काराच्या या प्रधान याजक जावन मीस पेटयल्या वामनजोत्सव विकार तसेच विकारवार मानादी बाब जेम्स डिसोजाक हांव देव बरें करूं. आमच्या दोनी कुटुंबांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. लग्नाची रीत सोडून व्हेल्ल्या पेरमायचो विकार मानादी बाब दोतोर मार्क कास्टलेनुसो हांव देव उपकार भोवता. बरो सन्मान दिवन जगतो सन्मान दिला कार्मेलीत याजक बाप विल्सन तावरो तशेंच साहाबेटोनी केल्ल्या मनादी बाप रायन पिंटो आनी प्राणा फेर्नांडीस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. दोनी कुटुंबांत हांव देव बरें करूं करता. हे मी सारकोचे बलिदानां गायन केल्ल्या गायन मंडळीचो हांगाच्या मिरनामाचो आनी ह्या मिसाच्या बलिदानां हाजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांचो हांव दोनी कुटुंबांतर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. खंडीजास व्हरतो दीस एकामेकाक तुमी सांगातपणांत जियोवंक तुमकां ह्या दिसाचे उल्हास लग्नाभ्यासाचे आमी पाठयता. सर्व याजक आनी हाजर आसले समेस्ताच्या नांवी तशेंच देवाचो आशिर्वाद धाराळ मापान आख्या जिविताचेर आसूं दी म्हणून मागता. आमी आयच्या दिसाक आशेव नासल्या लग्ना बेसाक देवळाची वेदी सोडून भांगराची मोती घालून जिविताक दिवंक नवी दिशा आजचो फळ जाली आशा हो मोगा राखून आसल्या आमी आयच्या दिसाक आशिव नासल्या लग्ना बेसाक देवळाची वेदी सोडून भांगराची मोदी घालून जिविताक दिवंक नवी दिशा आसू फळ जाली आशा हो मोगा
घरा आमकां आयच्यान जियेल्या एका घोंटेरा तुझी मोजी म्हूण आसलोली जिणी सगळी आयच्यान आमची जातली वांटेना दोळ्यांक म्हज्या प्रकाश तूं कानाक म्हज्या आवाज तूं आंगाक म्हज्या सावट तूं मेटांक म्हज्या शेवट तूं राखून आसल्या आमी आयच्या दिसाक आशिव नासल्या लग्ना बेसाक देवळाची वेदी सोडून भांगराची मोती घालून जिविताक दिवूंक नवी दिशा आसूं फळ जाली आशा हो मोगा आवाज बाळशे जाला मोगा तू मुझे पळणे जाऊन ये गो आवाज उशे जाला मोगा तू मुझी गजडी जाऊन ये गो चंद्रमुख तापल्यारी हांवर देखसो ना म्हाका जाय फकत तुज्या आंगाची सूर्य तो जळल्यारी हांव भायर तिळसो ना म्हाका जाय फकत तुजे वेंगेची आवाज बाळशे जाला मोगा तू मुझे पळणे जाऊन ये गो पावसान भिजूंक म्हाका आशा जाताना तोंडार पापूड तूं तुज्या केसांचो शेळे दर्यांत केळोवंक म्हाका आशा जाताना आंगार वाळय तूं तुज्या पालो वाचला चंद्रमुख तापल्यारी हांवर देखसो ना म्हाका जाय फकत तुज्या आंगाची सूर्य तो जळल्यारी हांव भायर तिळसो ना म्हाका जाय फकत